कॅबिनेट पोला बद्दल आणि आमची अस्मिताय दिसांनी पण सगळ्यांक शुभेच्छा म्हणटा. आणि एक प्रश्न निर्माण जाला, खरीच अस्मिताय आमची टिकून उरल्या काय ना गोंयान काय म्हणटी. जे तरेन आमच्या गोंयान राजकारण चालू आसा, जी आंदोलनां चालू आसा, जो क्रायम रेट वाडलेलो आसा, जी गोंयची नाशाडी चालू आसा, हे पयल्या उपरांत खरेंच मनाक वायट दिसता. आयज काल हांवें एसेंब्लीन पयलें एखादो मंत्री जे हातवारे करून जे उलयता त्या उपरांत दिसता कितें बाबा ही खरेंच आमचें विधिमंडळ हें. हांकां विधिमंडळान निवडून धाडटा लोक कित्याक की नवीन कायदे तयार करचे, लोकां खातीर कितें तरी बाबा बरी मॅसेज धाडची. पण जे एसेंब्लीन 5 सेशन पयल्या उपरांत दिसता हे थंय प्रत्येक जाण आपली उणी धुणी काडून आपली स्वताची दिब्रत काडटा आनी लोकांक दाखयता. एके वाटेन 70च्यान स्कुलाची भुरगीं ती एसेंब्ली पळोवपाक येता. ते एसेंब्लीन अशे हातवारे पयल्या उपरांत तेंच्या मनार कितें परिणाम जातलो हे प्रत्येक आमदारान मंत्र्यान विचार करपाक जावो. आयज गोंयचो मुख्यमंत्री सांगता आमचो गोंयचो क्रायम रेट देंवल्लो आसा. हांवें ओपिनियन पोल डे, अस्मिताय दिवस हें सगळें पयल्या उपरांत खरेंच मनाक एक खदळ आसा. आनी तितूनच्यान जो आमचो फेर्दीन रिबोलियन एक आंदोलन उबारलेलें आसा, इनाफ इनाफ. खरें म्हणशार तें आंदोलन प्रत्येक गोंयकारान तें सगळें काणकोण ते पेडणे पर्यंत व्हरपाक जाय आनी गोंय राखून दवरपाक जाय. परत ते सांगता मुख्यमंत्र्याक म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट आसा. तरी सभापतीकूय आमचो नवीन निवडचे सभापती गणेश गांवकार म्हाजी मागणी आसा, येणाऱ्या सेशनान एक खंय तरी सीमा मारून दी. जे हावभाव आमचे मंत्री आमदार करता पळय ते करच्यो न्हू. भाशा बरी वापरची जेणे करून एक गोंयकारांक मॅसेज पावची. राजकारण येतले वयतले, आमी कितें कितें राजकारणां पयलीं. ज्या सुरवातीक पासून हांव राजकारण जेन्ना पळयतालो पळय न्हू, हांवें पयलो वाद विवाद म्हणजे आर्ग्युमेंट पयलो आमचो काशिनाथ जल्मी, दुसरो सुरेश परोळेकर. जेन्ना केरीचें आंदोलन चलतालें नायलॉन 6 त्या वेळार पयलो हांवें कशें डिस्कशन जातालें. आतां तें तशें डिस्कशनां जायना. आतां एसेंब्लीन आमदार फक्त वयता एकामेकाची उणी धुणी काडपाक. हो सगळो मरे आसा पयशाचो खेळ. राजकारण थंयच उरलां मरे. आनी प्रत्येक आमदार मंत्री निवडून येता धंदो करपाक. धंदो करचो, आपूण कसो वयर सरचो आनी गोंयची अस्मिताय कशी मिटोवपाचो हो तेंचो एकमेव एजेंडा चालू आसा. तरी सुद्दां पर एकदां म्हणटा अस्मिताय निमाण प्रत्येक गोंयकारांक म्हाजी शुभेच्छा. देव बरें करूं. कधी ऑपोजिशन कमी पडटा दिसता. ना ऑपोजिशन खूब कमी पडटा. आमचे लोक निवडून दिता. म्हाज्या 2012 जेन्ना मनोहर पर्रीकराक 21 आमदार निवडून दिल्ले पळय तेन्नाय दिसलेलें हेच्यान अपेक्षा आसली कितें नवीन घडटलें म्हणून. 21 लोकांनी पयलें गोंयच्या जनतेक बाबा हे आमकां खंय तरी देश धडूक लायतले. तेंचो 13चेर आंकडो हाडलो, काँग्रेस 17चेर हाडले. जेन्ना हे स्वता 17चे आमदार 12 विकले गेले. कोणाक विकले गेले? बीजेपी. तेन्ना खंय उरलें? परत जेन्ना 21चे आमचे हेचे 22चे इलेक्शन येलें तेंच परत तेंच जालें. गोंयची जनती शाणी आसा. गोंयची जनतेक हांव काय म्हणना, जेन्ना एखादो विश्वास दवरीत मनीस जेन्ना कोणाक मत मारता पळय तो स्वताक आपलेक आनी आपले फॅमिलीक तर दुसऱ्या पक्षाक विकतलो जाल्यार विश्वास कोणें दवरपाचो. ओपोजिशन खंबीर आसा आनी लोकूय खंबीर आसा. कालच्या आंदोलनान तुमी पयले आसतले जो घाकुवेत म्हणटा जे गावडे कुणबी धनगरान वेळीप आसा हो समाज आसा पळय, जेन्ना हो समाज उठ्ठा पळय तेन्ना बऱ्याचें फुट्टा. हे ज्वलंत उदाहरण आसा. ह्या समाजान केन्नाच आंदोलनान भाग घेवन केन्नाच बॅक फुडें वचोंक ना. हो इतिहास आसा. तेका लागून आमदार सुद्दां कमी पडले ओपोजिशन जाल्यार जनता जनार्दन आहा पळय ही सारकी स्ट्रॉंग आसा. ते तर मनार घेत न्हू जाल्यार बरी बरी सत्ता मरे आमी पालटूंक शकता. ह्यो जनतेचो सरकार हो आमदाराचो किंवा एखाद्या मुख्यमंत्री कितें सभापतीचो सरकार न्हू. सरकार चलयता कोण? सरकार घडयता कोण? जनता. पण जनता जेन्ना जनतेक जेन्ना एक गृहीत धरता पळय तेन्ना अशी बरें आंदोलन रस्त्यार येता. काल मुख्यमंत्र्याक थंय वचून तेंचे कडेन कॉम्प्रोमायज करचें पडलें आनी जी तेंच्यांनी मान्यता दिली सांगलें की बाबा चल तुमी आसा थंय आपूण आसा. बरें दिसलें. हांगर कोणाचो इगो हट करपाचो प्रश्न ना. जनतेक जाय पळय तें सरकारान करपाक जाय. सरकाराक जाय तें सरकारान करपाचें. जनतेची मागणी कितें आसा? बाबा ह्या म्हाका नाका जाल्यार सरकार सांगता बाबा तुमकां नाका जाल्यार आमी करिना. हें सरकार करूंक सोदिना. सरकार कितें म्हणटा आमी करीन ती पूर्व दिशा. हेका लागून खंय तरी आमची गोंयची वाट लागता. तें न जावपा खातीर सरकारान खरें म्हणल्यार प्रत्येक कसलो प्रोजेक्ट येता हो जनतेक त्या गांवांत त्या शहरान त्या वाड्यार वचून जनतेक पयलीं विश्वासान घेवपाक जाय आनी मागीर त्या प्रोजेक्टाक फुडें व्हरपाक जाय. हें तर करीत जाल्यार अश्यो आमच्यो रस्ते बंद आंदोलनां रस्त्यार येवचे ना. तेका लागून सरकारान मागणी आसा हेज्या फुडें कसलेय कितें प्रोजेक्ट हाडटा मेगा प्रोजेक्ट हाडा म्हणून किंवा गोंयच्या हिता खातीर हाडटा समाज नोकऱ्यो गावता पयलीं लोकांक विश्वासान घेया आनी मागीरूच त्या प्रकल्पाक मान्यता दिया. काल जो विश्वजीत राणेचो प्रकार आसलेलो विधानसभेन तो धक्कादायक आसलेलो अशें तुमकां दिसना? तुका तेंच म्हणटा सुरवातीकूच कशें म्हटलें ज्या 70 भागांच्यान हांवें पयर भुरग्यांक पयलीं की आमची 70ची मॅडम ती दिव्या राणे येयल्ली आमदार भुरग्यांक घेवन येयली. त्या भुरग्याचेर मनाचेर परिणाम कितें जातलो? एखादो मंत्री आरोग्य मंत्री तो म्हाका सांग महिला बाल कल्याण तेजेच कडेन आसा जेन्ना पळय महिला सारकिल्लें खातें तो म्हणजे महिलांक कितें गावोंक तें खातें सांबाळटा तो मंत्री अशें हातवारे करता म्हणजे हेचो अर्थ कितें? हेचो अर्थ कितें समजपाचो? म्हणजे तूं कितें मॅसेज दिता गोंयकारांक? असो हो चुकीचो पायंडो घालून भुरग्याच्या मनाचेर परिणाम न्हू. हे जे व्हडले 70चे तूं हांवें पयल्या 70 तो आतां महिला वर्ग तेच्या फाटल्यान बरोबर आसा. आमच्या महिला वर्गाक तो कितें सांग सोदता? तेणी खरें म्हणशालें तेजेर विचार करपाक विश्वजीत राणे आतां कितें मुरल राजकारणी आसा. तेज्या जे बापायन पळय कारकिर्दी गोंयान पयल्या प्रताप सिंग राणे तेका एक नावलौकीक आसा.
ते म्हाका खंय तरी दिसता नावलौकीक तेचे मरे नांवांक तेच्या हात लागपाचो दिसता म्हाका वायट मेसेज वचोंक जायना. असो जो प्रकार जाला तेचेर सभापती कारवाई करूंक जाय अशें दिसता न्हू? 100% हांवें तेका लागून म्हटलं आतां सेशनाचे आमचे काबार जाले येणाऱ्या काळान खरें म्हणशाले गणेश गांवकाराक तांकां बा खंय तरी सीमा मारपाक जाय बाबा. ह्यो जी तुम्ही भाशा वापरता हे हातवारे करता हे बंद करा. हो प्रत्येकाचो घराचो प्रश्न न्हू, हो गोंयच्या अस्तित्वाचो प्रश्न, गोंयच्यो अस्पुतेचो प्रश्न, गोंय कशें राख हे जे उलया मरे प्रत्येक जाण तूं तुजें काड हांव तुजें काडटा तूं असो हें कितें रे बाजार रे नुस्त्याचो. खंय तरी कितें बरें मेसेज पास करा. तुमी आयज आसतले फाल्यां नासचे ना. हो रुटीन लायफाचें राजकारण येतले वयतले कोण ताम्रपट घेवन राजकारणान हे टेम्पररी सगळे बाबा. आमी बरे बरे राजकारणी पयल्या अस्तित्वान ना, थोडे बाबा ह्या संवसारांत गेल्ले आसा. एक बरी मेसेज पास करा आनी गोंयान दाखोवन की बाबा आमी हेज्या फुडें असली हातवारे किंवा बरे शब्द वापरून असेंब्ली विधिमंडळ आमी म्हणटा ते बरे भाशेन चलयतले आनी गोंयभर मेसेज बरी पावयतले. येस सर, येस.